In the Kurgaon Panch member assault case, the local panchayat body has raised serious concerns over police inaction, alleging lapses in the investigation. They claim the accused, who was called for interrogation, was released without arrest. The incident occurred on 9th May, when a woman Panch member was allegedly molested by a landlord while on official duty at Bhaidwada. The panchayat is demanding the immediate arrest of the accused. आज केसीचो तिसरो दीस आसा आनी अजूनय आमकां कांयच ते म्हणटात की इन्वेस्टिगेशनूच चालू आसा अजूनय. मेन थिंग म्हटल्यार लेबरांचे तेंच्यांनी अजूनय सांबाळून तेंच्यांनी ते येयल्ले काल, पण ते कितें म्हणटात की तेंच्यांनी अजून ते आपणा कडेन सामान ना म्हणटात, व्हरोंक ना म्हणटात, पण थंय पुलीस उबे आसलेले आणि तेंच्यांनी एक्चुअली तेंचे कडल्यान रिपोर्ट घेवंक जाय आसलो. आयज डेप्युटी कलेक्टराच्या ऑर्डरीक कांयच मान ना, सरकारी यंत्रणाचेरूय कांय तेंचे कारवाई जायना आणि असले एका हांव कितें म्हणून सांगतले. आयज पुलिसांचोय पावराचेर कांयच चलना अशें जालें न्हू. म्हणजे खंय तरी कायदो वेवस्था खंय तरी कमी पडटा अशें दिसता. पडटा आसतली अशेंच दिसता आतां आमकां. सीएमान हेचेर लक्ष घालपाचें, कित्याक एक पंच मेंबर म्हणून म्हाज्या वांगडा जर अशें बिहेव जाता जाल्यार एक लोकल एक सामान्य मनशाचें आयज कितें जातलें. कोणाचो निशेध करपाक जाय तो कोणाचो काय कळना म्हाका आतां सांगपाचो. म्हणजे पोलिसीचो करपाक जाय आनी कोणाचो करूंक जाय कांयच कळना म्हाका दिसता. ही यंत्रणा जी आसा ती सगळी हल्लली आसात म्हाका दिसता पेडण्या तालुक्यान, आनी ताका कोण गॉड फादर जो आसा तो म्हाका दिसता तांकां प्रोटेक्ट करता असो म्हाका डावट दिसता. कारण ह्या पोलीस स्टेशनान आतां येयले जाल्यार तो कितें सांगता, ताका काल आपयला म्हणटा 21 आनी तो गेलो म्हणटा. तो खंय गेलो म्हणजे असं दिसता की हे जे करतात ते ताका फक्त प्रोटेक्ट दिसता. तेंचो कोण तरी असो लागता असो म्हाका तरी दिसता. म्हणून हांव एकच सांग सोदता, हे कलेक्टरान खरो जाल्यार हांगासर इन्क्वायरी करपाक जाय आसली. म्हाका सांग, रिप्रेझेंटेटिव्ह पंच आनी ज्या गव्हर्मेंटान ताका गव्हर्मेंटाच्या कायद्याच्या नुसार तो एक प्रेझेंट आसा आनी ताका तेन्ना तो धुकलता आनी तेजेर खंयचीच कारवाई जायना जाल्यार हो कसलो गव्हर्मेंट. आनी कोणाक प्रोटेक्ट करप, गुन्हो करता ताका प्रोटेक्ट करप तो कोणाक मेळप. काल तो येता आनी 2 मिनटान वयता, 3 दीस ते हांगासर आसा, ताका अजुनूय न्याय मेळना. कोणा कडेन वचपाचो आयज? आमी पंच जे जाले हांगासर ते कोणा खातीर जाले? लोकां खातीर जाले. पण आमचो असो नाका लोक छळ करप ना हांगासर. हांव अजुनूय सांगता, फाल्यां जर आयच्या दिसान जर आमकां हेचो कांय न्याय मेळना आयज मेरेन जाल्यार फाल्यां कलेक्टराच्यार आमी घेराव घालतलो.